दोन आहे का तर वय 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 आवडा गावठी सगळे तांदूळ अळसाणे नाशणे गोड आणि गोड हा ते आम्ही बेजे हे साई दत्ता आमचो अनेक तो हो बीज प्रोडक्ट हेच्या मार्फत ते सगळे जाता सो गीत करूंक जाय आता हेच्या उपरांत मे बी आम्ही एक दोरी करपाचें मिशीन जर हाडलें जाल्यार तो कॉयर थंय यूज जालो आनी दोरी जाली तितून जर तर आमी महिला मंडळ ग्रुप जो टार्गेट करूंक सोदता जाल्यार आमी तांकां मशीन हाडून दिवन दोरी तांकां करपाची कोणी करपाची महिला मंडळान करपाची पूण हे यूज केल्यार खंय तरी दोन्ही गोष्टी जावन पडटा सुकणी करता हे तेंच्यांनी केला हातीन तितून कट्टी घातल्या सो हे घरा व्हरून लावन जर कमी रावतली चड करून तितून कित्याक तांकां त्रास ना व्हडें करपाक एकं नित्यं विमलमचलं सर्वदी साक्षिभूतं भावातीतं त्रिगुणरहितं सद्गुरुं तं नमामि गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरा गुरुः साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्री गुरवे नमः खण्डमण्डलाकारं व्याप्तं व्यक्ति सुभूषितं नानारूपं निर्विकल्पं शुद्ध चैतन्यं नमोऽस्तुते शुभं करोति Payah masa terhadap. Namir. Payah apa ya mau? Polka. Bawang apa ya? Masuk. Apa? Darah. जर सात्विक अश्विनीचे एका प्लॅटफॉर्मार येता तेन्ना ती जी मूड जाता पळय ती आयज हांगासर पळोवंक मेळिल्ली आसा आनी जी मूड घेवन तुमी कोणाकय टक्कर दिवं शकता जशेंच आमचे मित्र आनी एडवोकेट संतोष कोरगांवकरान सांगले शेतकऱ्यां कडेन तुमी अशें पळोवपाचें शेतकऱ्यांक हेल्प करपाची म्हाका तर दिसना शेतकरी कोणाच्या गरजेचे मोहताज आसात कशे शेतकऱ्यां खातीर आमी आसात नाल्यार शेतकरी स्वताचें जीवन कशेंय जगूं शकतात बाकीचे जे लोक आहात जे शेतकऱ्यांचे जे प्रोड्यूस आसात तेजेर अवलंबून आसतात त्या खातीर शेतकरी म्हणटा ते सर्वश्रेष्ठ आयज एक बरो इनिशिएटीव घेतलो सगळ्या बार्देश तालुका फार्मर्स प्रोड्युसर कंपनी लिमिटेड जे तुम्ही जो इनिशिएटीव घेतल्यात तो खरेंच तोखणाय करपाचो कसो आसा ही जी युनिटी आसा सगळ्यांची हांगासून बार्देसान आसा आनी विजीट करपाक तालिगांवचे आनी पेडण्याचे पासून हांगासर अधिकारी येयलेले आसात तशेंच फूल गोंयान हेजो विस्तार जावचो आनी जे बाकीचे व्हडले फार्मर्स आसात इंडियेतले म्हाका आतांच लास्ट विकान एक शेतकरी एसोसिएशनाचो प्रोग्राम पळोवपाक मेळ्ळो हांव थंयसर स्पेशल इन्वायटी आसलेलो राजस्थानान थंयसर व्हडले शेतकरी आसलेले जशे अमूल आनी बाकीचे जशे आसलेले थंय पळोवंक गेले जाल्यार तेंची जी जेन्ना आमचे देशाचे होम मिनिस्टरूय थंय आसलेले अमित भाई थंय आसलेले आनी तेंच्यांनी जे शेतकऱ्यां बद्दल जे उद्गार काडले आनी शेतकऱ्यां कडल्यान तेका जो प्रतिसाद मेळ्ळो तो पळोवपाचो कसो आसलेलो त्याच कार्यक्रमान म्हाका गोंयचो चेअरमॅन म्हणून मिनिस्टर ऑफ एनवायरमेंट अँड फॉरेस्ट अँड क्लायमेट चेंज हेजो गोवाचो चेअरमॅन म्हणून नियुक्त केले म्हाका तेंच्यांनी हांवूय एक शेतकरी म्हाजें एक बरें फार्म आसा तुमी पळोवपाक येवचे सध्या सगळेच फूड बेरिंग ट्रीज लायिल्ले आसात कित्याक बाकीचे जे आसात पळय तांकां खूब मेहनत आसता पूण फूड बेरिंग ट्रीज आसता पळय ताका चड मेहनत लागना पूण हांवें
थोड्याशा जाग्यार जे फूड बेरिंग ट्रीज लायलेले आहा ते सगळे लागलेले असतात. तितून जे म्हणटा ऍपल पासून हांवें लायलेले आहा, ऑल सीजन ऍपल आसा ते लायलेले आसा, ते बरे जाल्लेले आहा. मोठी बोरां आसात, मलेशियन जॅक फ्रूट आसात, आंबे आहा, मियाजाकी जपानीज ते आसात, आमचे गोवन मानकुराद आसातूच. बाकी सगळे ऑल सीजन मँगोज पासून लायलेले आसात. पण एक व्हडलो स्टेप आसा की शेतकाराक एक हक्काचे एक जागा मेळ्ळी की आपले जे माल आसा तो विकपा खातीर. कित्याक भाजी आमी कॉर्पोरेशनांतल्यान विकतात आनी बाकीचे जे वस्तू असतात तांकां विकपा खातीर तांकां एक दर जरी जसो एक चेअरमॅनान सांगलो की तांकां एक वेवस्थीत दर मेळटलो, जे ते सांगतले तो दर मेळटलो. कित्याक शेतकारांचो तो एक मुख्य मुद्दो आसता की प्रोड्यूस केले पण आमकां मार्केट ना. ते मार्केट जर मेळ्ळें जाल्यारूच आमी शेतकार खंय तरी आमी सांगूं शकता की तांकां फुडें येवपाक मेळटलें. एक मोठी मुखेल त्यांनी घेतलेलो एक आमी स्टेप म्हणुया. आनी हांव मागता की हे एक व्हडले ल्हानशे रोपटे जे लायिल्ले आसा तांच्यांनी ते व्हडले झाड जातले, संपूर्ण गोंयान तांचो प्रसार जातलो, तांचे उदरगत जातली. त्याच बरोबर नाबार्डचे जे DMM आसा त्यांचोय तातूंत बरोसो हातभार लागलेलो आसा. ते बाकीचे जे त्यांची जी स्किम्स आसा आनी आमच्या डिपार्टमेंटाच्यो ज्यो स्किम्स आसा हांचो तुमकां भरपूर फायदो मेळटलो. जेंकां कोणाक खंयचे आमच्यो वेगवेगळ्यो स्किमी आसा, बरेचशे शेतकार आसा तांकां आमच्यो स्किमी खबर आसा, तेंच्यांनी त्याच्यातलो बेनिफीट घेतलेले आसा. पूण जेंकां कोणाक खबर ना किंवा कितें आसा तांकां तुमी डिपार्टमेंटान येवंक शकता. आमचें ऑफिस सदांच आसता. आनी जर कोणाक कितें अडचण आसत टू अवेल द स्कीम घेवपा खातीर तुमी येवन म्हाका कॉन्टॅक्ट करूं शकता. प्रोड्युसर कंपनी आयज बार्देस नॅचरल्स म्हणून एक ल्हानशे स्टेप घेतलेले आसा. आमच्या मनान एक संकल्प आसा की बार्देस भर ही शॉपां जावची आनी बार्देस भर जे फार्मर आसा त्या फार्मराचो प्रोडक्ट आमी विकचो. हे सगळे जे तुमकां दिसता ते हे कंपनीचे डायरेक्टर एकूच हेतू आनी एकूच संकल्पना मनान घेवन चल्लेले. कितें म्हणून की फार्मरांक कितें तरी फायदो जावचो. मेन रिजन आयज फार्मर गोंयान फ्लरिश जायना इज ओन्ली बिकॉज तांकां एक मार्केट अवेलेबिलिटी खंयच ना गोंयान. जावं ते बाबडे आपल्या शेतांसून हाडटा, म्हापशा मार्केटान जावं वेरियस मार्केटान ते भोंवता, ते आकांताक बाबडे 100 भितर विकता आनी वयता. म्हाका दिसता तेंचो तो कॉस्ट आसता पळय तोय सुटना. ट्युरिजम, मायनींग आनी म्हाका दिसता एग्रीकल्चर गोंयभरचे जे यूथ आसा तेंचे लँड होल्डिंग आसाच, ते युथांनी भायर सरपाची गरज आसा. कित्याक अशे इकॉनॉमीक टायम्स उलयता की फुडली मेजर इंडस्ट्री ही एग्रीकल्चर म्हणून. खुबशे लोक भियाता शेती करपाक. म्हाका दिसता शेतकार हो एक सायंटिस्ट, तो आपापलो एक प्रयोग करीत रावता आपापल्या शेतान. पूण जे शेतकार सोंपेपणेन ती हट सोडिना ते शेतकार खंय तरी सक्सेसफूल जाता. एवरी विलेजीक एक खंय तरी क्रॉप दिवपाची गरज आसा. जशें आमी ठरयलां की बार्देस फार्मर प्रोड्युसर कंपनी विल वर्क कोकोनट एज अ पायलट क्रॉप. तितून कोकोनटा मार्फत कसले कसले प्रोडक्ट जाता तेजे सगळ्यांचेर काम करपाची आमची तयारी आसा. गोंयभरच्या कोकोनट फार्मरांक आयज तुमी पळयलां आसतलें की नाल्लाचो प्रायस 40 रुपया, 50 रुपया, 60 रुपया जाला. कित्याक तर आमी ती नाल्लाची झाडां कातरून व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डिंग्यो येयल्या, जावं लोकांनी आपूण कितें कितें बांदलां. नाल्लाचे जे माड आसा ते कळंगूटचो नाल आनी बाणावलेचो नाल हे दोनूय फामाद नाल. पूण खंय तरी आमकां सप्लाय कमी आसल्या कारणान तो रेट वाडला. आमी खाता तोय केरलाचो नाल खाता. पोटेन्शियल भरपूर आहा. गोंयान व्हडलें मार्केट आसा. म्हाका दिसता ते पयशे खंय तरी गोंयकारां कडेन येवचे आनी आमच्या फार्मरां कडेन येवचे. तेका लागून आमी सगळ्यांनी एक संकल्पना घेतल्या की गोंयभरचो फार्मर खंय तरी मातशे 4 पयशे तेंचे कडेन येवचे आनी गोंयभरचो फार्मर फ्लरिश जावचो.